back to Yunhua News. Modern farming through mechanized equipment is the need of the hour as the availability of traditional farm labor is declining and time is being lost, said Social Welfare Minister Subhash Desai. He was speaking at the inauguration of new paddy planting machine introduced by Agriculture Department at Netrawali in Sangam. He urged farmers to make full use of the machinery provided. आम्ही आसात ते बानवाडा नेत्रावळी हो एक असो सुंदर असो शेतकऱ्यांचो गांव ज्या जाग्याचेर आमचे मिल्क प्रोडक्शन आणि एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस आसा ते हायेस्ट इन दी स्टेट आणि ह्या गांवान भितर आयज एक मेकॅनिकल फार्मिंग म्हाका दिसता एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो एक बरो उपक्रम आयज एग्रीकल्चर अधिकारी हांगा घेवन आयिल्ले आसात आणि हांव अपील करता आमच्या जायते शेतकरी आयज सभोवतणी आमचे पळयतात की नवे नवे जे शेती भितर प्रयोग आसात ते आमी सफल करपाक जाय म्हणूनच आमच्या युथांक प्रोत्साहन जावपाक जाय युथांनी नवे जे मेकॅनिकल आमचे एग्रीकल्चर शेती करपाचे प्रयोग आसात ते करपाक जाय सुरवातेक आमकां तें डिफिकल्ट दिसता मशीन चलोवपाक सारकें कळना तातूंत भितर प्रिसिजन नासता पूण हळूहळू हे यंत्र जेन्ना तुमी वापरपाक लागतले तेन्ना म्हाका दिसता की आतां आमी एकाच थोडेशे मिनटां भितर एक बानी आमी हे सगळें पेरून जाल्ले आसा म्हणजे आमचे रोप लावप जाल्ले आसा आमी जे मॅन्युअली म्हाका दिसता की ह्या मशिनाचेर हे जे मशीन आसा ते म्हाका दिसता की एक वरा भितर आमकां सादारण ते 4000 म्हणजे 1 एकर जमनीक जर आमकां लेबर घालपाचे आसा जर जाल्यार 100 लेबर लागतले पूण ह्या मशिनान ते 1 वरा भितर जाता आणि हे जे प्लांटर आसात एक बरें बी पयलीं काडून घेतात आणि ते बी आसा ते निरोगी आसता म्हणजे ताका सगळे तरेचे जे कितें जाय पडटा म्हणजेच परत ते बी बरें युनिफॉर्म ताची वाड जाता आनीक ताका जे कितें म्हणजे पेस्टिसाइड्स आसतले किंवा बाकीचे ताका वायट जावपाक जायना म्हणून ही रोप आसा ती बरी तरी लागून येता आयज हे कर्जत हे बी आमी आज ह्या शेतीन भितर लायतात नेत्रावळीच्या फार्मरां भितर एक नवी उमेद येवपाक जाय जरी तरी आमी मार्जिनल फार्मर जाले म्हणजेच आमचे जे लँड होल्डिंग आसा ते बारीक बारीक कुडके आसात बानयो आसात पूण तरी आसतना हाचे शिवाय आनी एक धाकटें मशीन हाडलेलें आसा तें मशीन आमचे सारक्या कडेन कोपऱ्यान पसून वचून ते पेरणी करपाक शकता इतके सुंदर हे उपक्रम हांव अभिनंदन करता आमचे शेती खात्याचे डायरेक्टर बाब संदीप फळदेसाय आनी आमचे शेतकी अधिकारी हांगा जे आयिल्ले आसात तांणी हो उपक्रम आयज पयले फावटी नेत्रावळी गांवान भितर राबयलो आसा म्हणूनच आमकां आयज शेती किफायतशीर जावपाक जाय शेतीचे उत्पन्न वाडपाक जाय त्याच बरोबर नवे तरणाट्यांनी शेतान भितर काम करपाक तांकां असल्यो गाडये सारखे जे प्लांटिंग मशीन आसात ती वापरपाक जाय ट्रॅक्टर वापरपाक जाय जाणे करून आमचे पयलीं बैलांचेर मशागत करताले जोत बांदपाक नाका किंवा अजून पर्यंत दुसरे तरेचे जे नांगरणी आसात आमी ताजे हँड टिलर बी घेवन काम करतात आनी ताच्या नंतर ही पेरणी करतात खूब खूब बरें दिसलें की सादो शेतकरी पसून हें मशीन चलोवपाक शकता ताका पुस्तकी ज्ञान व्हडलें नाका एक सादारणशें स्किलिंग केले नंतर हें सगळें आमी करपाक शकतात म्हणूनच आज गोंयान भितर म्हाका दिसता की आमी हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट जे आसा हॉर्टिकल्चर आमचे कॉर्पोरेशन आसा त्या हॉर्टिकल्चरान काल अभिनंदन जाल्लें आमच्या विधानसभेन की गोंयान भितर जे हॉर्टिकल्चराचे प्रोडक्शन इतके जाल्ले आसा पयलीं आमी आयात करताले आतां आमी निर्यात करपाक लागले कांय प्रकारच्यो भाज्यो आमच्यो ह्यो काकडी आसात हे मोठ्या प्रमाणात नेत्रावळी ह्या गांवान भितर जातात अशा ह्या निसर्ग संपन्न अशा नेत्रावळी गांवान भितर शेतकऱ्यांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तांचे ZDO आसतले तांचे बाकीचे सगळे जे आमचे फिल्ड वर्कर आसात हे बरे तरेन कृषी मित्र आसात ह्या सगळ्यांच्या प्रयत्नान आयज हो एक अनोखो उपक्रम आयज हांगा राबयलो आसा हांव शेतकी खात्याक गोंय सरकाराचे आमचे मानाधीक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे कृषी मंत्री बाब श्री रवी नाईक हांचे खूब खूब आभार मानता नेत्रावळी गांवांत तांणी हे आमचे मेकॅनिकल प्लांटिंग मशीन हाडून एक नवो उपक्रम सुरू केला त्या बद्दल